हेलो नमस्कार हो मगल नाव प्रदीप अडूर हाँ डोंबिवली रपता हाँ आनी मगल सायकलिंग कॉइन्स कलेक्शन्स बैंक नोट्स आनी म्युजीक हे तीन ही मगल एक हॉबी आस आनी हाँ जवळ जवळ 30 स्कूलांत कॉइन्स एग्जिबिशन लायल्या आनी सायकलार सुद्दां हांव मस्त भोंवला हांव हांव म्हणल्यार एक आमगेलो चित्रापूर मठ शिराली मागीर मंगळूर सगळे सायकलारी मुंबयतान वतलो हांव आनी हांव म्हाका मस्त म्हळ्यार म्युजिकाचो आवडच म्हाका तेमी ती हांव एक म्युजिकाचे हार्मोनीक वाजयता हांव म्हाका हार्मोनीक आवड आसा आनी दुसरें म्हळ्यार हार्मोनीकार हांव तुमकां एक पद वाजोवन दाखयता त्या फिल्म आर पाराचें